भारत ॲपाक खर विरोध करीत दक्षिण गोंयांतल्या टॅक्सी धनयांनी काणकोणचे आमदार आनी खेळां मंत्री रमेश तवडकाराची भेट घेवन ह्या ॲपा आड निवेदन भेटयलें. ह्या ॲपाचो थळाव्या टॅक्सी वेवसायाचेर परिणाम जातलो असो भंय उक्तायतना टॅक्सी धनयांनी सरकारान तांच्या मागण्यांक गंभीरतायेन विचार करचो अशी मागणी केली. आनी आमचो धंदो सांबाळपाक हे आमी आयज लीड घेतलेले आनी आमी सगळे बाराबर एकवटान चलता आख्खे आख्खे सावथ गोवा. तशेंच आमचे सावथाचे Benaulim, all the way from Cavelossim, सगळे आयज हे भाव आमचे टॅक्सीकार येयल्या कित्याक आमी तांकां उलो मारलेलो. आयज रमेश तवडकर सरा कडेन आमी एक ड्राफ्ट सबमीट केला की आमकां टॅक्सी बेज ते भारत एप म्हणटा तें एप आमकां नाका म्हणून. फूल काणकोणान आमी ह्या एपार जे टॅक्सी ड्रायव्हर आहा नीज गोंयकार ते नो फॉर the app, आमकां नाका एप. पासून पयलीं एपां येयलेलीं आनी आमी कोणूय ताका जॉयन जावंक ना आनी आतां एपां आमकां नाका. सारकें मरे? आमचें कितें आहा तो धंदो आमी सांबाळटा. एक ट्रान्सपरन्सी आमी एक रेट मागल्या, जे डिमांड केल्या सरा कडेन ड्राफ्ट दिला की आमकां एक ट्रान्सपरन्सी रेट दिवची सगल्यांक, all over the Goa publish करून सेम रेट, इतलेच एक युनिफॉर्म रेट म्हणटा ताका, ती एक मागली आमी, but no for the app. हो विशय रिजॉल्व जावचो. सारकें. गव्हर्मेंटाक दिसना की असोच उरचो, अशें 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 गव्हर्मेंटाक दिसना. ह्या फाटले एक दोन तीन मिटिंगेक हांव ना, त्यामुळे जाय आसता ते आतां एसेंब्ली सेशन चालू आसा, त्यामुळे तुमी म्हणटा पळय आसा न्ही, तें हांवें रेज करचो, बाकी सगळें तशें तशें जायना तें की प्रत्येक मिनिस्टराक एलॉटमेंट हें दिल्लें आसा, काम दिल्लें आसा, बरोबर काय न्ही? आनी त्या नंतर वयर वयर सीएम आसा. ऑपोजिशन केन्नाय उठूनशी विशय करूं शकता विधानसभेत, पूण रुलींग जे जे आसा न्ही, आमी आमी केन्नाय करूं शकना, लक्षात का? पण ताका एखादो विशय आसा जाल्यार ताका समर्थन, म्हणजे तो विशय सारको मोड जावन आयलो आनी ताका समर्थन दिवपाचें काम आसा, रुलिंगाच्या सगळ्या आमदाराचें, मंत्र्याचें काम आसा. त्यामुळे हांवूय नेगार वचना, पूण त्यामुळे हांवूय सुद्दां प्रॉपर फोरमाचेर आमचे काणकोणचे डेलिगेट्स किंवा दोन एक डेलिगेट्स आसा, प्रॉपर फोरमाचेर सारकें, म्हणजे जाय जाल्यार ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन बाब फडते कडेन आसा न्ही, परत एकदां म्हाकाय विशय समजून घेवपा खातीर आनी परत पुशअप करपा खातीर वा हांवें ताजेर स्ट्रेस कितलो करपाक जाय ह्या संदर्भांतले मदीं केन्ना तरी आमी एक मिटींग लावूं, लक्षात म्हणजे वयर लेवलाचेर सुद्दां सीएमा कडेन मिटींग चालू आसात, कळ्ळें तुका?